शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा गांधी चौक हो गांधी चौक आमचो आनी हांगा सायडीक इंटरस्टेट बस स्टँड हो इंटरस्टेट बस स्टँड आनी हेज्या सायडीक आमचो लोकल बस स्टँड पळय हो लोकल बस स्टँड तेज्या मदीं जो हो व्हाळ तेज्या मदीं हो जो हो व्हाळ आजून पर्यंत व्हाळ आहा हो म्हळ्यार ह्या व्हाळान आमी फाटल्या 2 ते 3 वर्सां व्हिडिओ करताले की हांगासर जे ते शेतान जे लोक रावताले होमलेस लोक ते हितूर न्हाताले कपडे धुताले हे घाणीच्या उदकान म्हणून हांव तेचेर व्हिडिओ करीत आसलेलो आनी हांगाच कपडे सुकत घालताले ते आनी तशीच तेंची बायलां न्हातालीं आनी वयता वयता लोकांक दिसतालें हांगासर अर्ध नंग बायलां तशीं न्हाताले हांगासर व्हिडिओ करून करून आतां पळयलें की हांगा हेंच्यांनी हेजेर एक स्लॅब घातलेलो आहा कॉन्क्रीटचो स्लॅब घातला एक बरें काम केलें सरकारान की हें बंद केलें तें म्हणल्यार जालां कितें हांगासर स्लॅब घालून हे कोणाक जर तेंच्यांनी JK सुपर स्ट्रॉंग सिमेंट ह्या कंपनीक दिला हें करपाक तेंच्यांनी केलें बरें काम केलां आनी एक 4 हांगासर बसपाक केल्यात खरें तें एक काम बरें केलां जें आतां बशीचे जे पॅसेंजर आसतात तांकां भितर जागो पावना म्हणून ते येवन मागीर हांगा पयलीं हांगा बसताले भायर ते दाखय भायर हांगा बसताले म्हणल्यार हांगा जातालें कितें हे जे सगळे लेबर लोक आहा सांजचे तेंची हांगा गर्दी आसताली ताका लागून बशीचे पॅसेंजर हांगासर बसोंक मेळनासलें आनी आतां परतें तेंच जालां सांजचें आमी पळयतात जाल्यार लेबर लोकूच हांगा येवन बसतात केला हरशीं बरें मेंटेनन्स जावंक जाय कित्याक आमी खूब कडेन पळयलां की एकदां अशें बरें बांदतात ते मागीर तेजें मेंटेनन्स ना तशेंच आमचे गांधी स्टॅच्यू थंयसरूय मेंटेनन्स ना तेजे फुडें मागीर तो आमचो क्रॉस आहा तेज्या फाटल्यान गार्डन केलेलें तें गार्डन मेंटेनन्स जावंक ना आनी तशेंच मागीर तें वयर जालें आतां तर एका सायडीक मोडला तें कितें पण हे JK सुपर म्हणून स्ट्रॉंग तेंचो बोर्ड हांगा व्हडलो दिसता आनी दिसता कितें की हांगा ही फाटल्यान तेजी फॅक्टरी आहा काय म्हणून कितें सिमेंटाची तशें दिसता केला बरें सोडून दी म्हण हांगासर साफ सफाई ना आतांच पळय हांगासर कितलो कचरो पडलेलो आहा तो तशेंच एक रिक्वेस्ट आहा म्हापसा म्युन्सिपाल्टीक की हांगासर एक बायल बसता सकाळची संक येता ती सकाळी 10 वयता ती च्या विकता मागीर तंबाखूचे सगळे प्रकार विकता आनी मागीर ते लेबर लोक सकाळी फुडें हांगा इतले लेबर लोक आसतात ह्यो बस स्टँड तो बस स्टँड अख्खो पॅक हांगासर एंट्री पॅक ह्या बस स्टँडा भितर आसतात ते थंय बोर्ड मारला बस स्टँडार सिगरेट ओडूंक मेळना गुटखा खावंक मेळना तरी ते लोक सिगरेट गुटखा खावन थंयसर बिंदास आसतात तांकां कोण विचारिना तें एक बंद जावंक जाय जे हांगा कोण बसता एकली बायल तिका पळोवन आतां आनिकूय लोक हांगासर हॉटेलां चालू करतले आपले तिणें एक मिनी हॉटेल चालू केला तेज्या पयलीं तिका काळा दाखयता सगळें बंद करा आनी बरें मेंटेन करा हांव उदय हिरवे उलयतां शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां आनी शेखर भाई आहे म्हाज्या वांगडा आतां नेवे बस स्टँड आनी पोरणे बस स्टँड तेच्या वयर तो पयलीं व्हाळ आसलेलो आनी व्हाळ चालू आहा तो उदीक व्हांवता थंय मायग्रेन बेवारशी लोक येवन न्हाताले हांगासर म्हाका दिसता 5 ते 6 फावटी शेखर भाईन शुटींग काडली खूब वर्सान कशें काम जालें बरें दिसलें काम केल्यात बरोबर आसा काम केल्यात ते पयलीं सुरवात ही ही फातर फुटलेली हांगासर ही फातर फुटलेली आहा हे जर तुमी अशें जर दाखोवंक लागल्यात जाल्यार फुडें कशें कितें हेका उदीक खावंक जाय पयलीं उदीक घालूंक ना शिमीट भायर सरता हे सगळें आं हे कितें रे केल्यात तें बरें आहा अरे कोण तरी एक बाबा दवरात मरे हांगा सुपरवायझर कोणाक तरी उदीक घालपाक दवरात मरे हे शिमीट भायर सरता मरे आं उदीक घालतात ते म्हणजे झाडू बी मारून डेली न्हू आनी झाडूय सारको ना आनी हांगासर बसतात दिसा म्हाका कोण भायले बसता काय हांव नको कोण बसतात ते हांगा पळयात उडयल्यात हांगासर आं लक्ष तरी घालचो हे म्हाका दिसता ओपनिंग जाल्या उपरांत तेंच्यांनी झाडूच मारप ओपनिंग जाल्या उपरांत तेंच्यांनी झाडू मारूंक ना ही 100% हां ही पळय क्वॉटरां आसात ते काली सॉफ्ट ड्रिंक आसा आनी तंबाखू खावन थुकलेले आसात आं हांगासर एक सकाळची बायल बसता हांगासर तिका तुमी पयलीं बंद करात आनी तेच्या उपरांत मागीर दुसरी जर येत न्हू तुमकां काडपाक जड जातालें काय हप्ते घेताले नको तुमी हांव म्हाका कांय आयडिया ना भितरली पण अशें तुमी नाका वयतात पण हांगासरले फुड्यांतले पयलीं काडात हांगा बसता पळय सकाळची बायल सकाळी 6 ते 10 पर्यंत ती काडात आं हो डबो आहा तिचो हांगासर हो डबो कसलो आमी नको हे पळय चेन लायिल्ली आहा तेका हे पळय ही चेन लायिल्ली आसा आं हे तुमी काम केल्यात बरोबर आहा लोक अशे येतात आं हे ओपन दवरल्यात तुमी हांगासर
हां हे ओपन दवरल्यात एका मातशी जाळी बिळी कितें मारपाची न्हू हां इतलें काम करतात मरे हे आमी दाखोवन दिवंक जाय हो ह्यो होल हय हां हे कितें रे हां फकाण आली मरे ही इतलें तुमी काम केलें आनी हांगासर फेल केलात मरे काम हे हां ही पळय ही आतां वायर आसा हां तुमी एक एंट्रस केल्या बरोबर आसा हांगासर एंट्रस आहा ओके आतां हांगासर हे पळय म्हाकाच पळय कशी लागता पळय हां म्हाज्यार केल्यार हां हे पळय ह्यो असो कोण येयलो वयर चडलो त्रास मरे तुमकां पयलीं सांगलां हांवें कितें करतात ते बरो सर्वे करात आनी काम करात थंयसरूच तुमी पायऱ्यो घातल्यात बरोबर आसा थंयसून येतात लोक हां तेंच्यांनी बंद करूंक जाय नाजाल्यार तुमी हे बंद कर हांगासून हे पळय हांगासर घातल्यात आनी झाडू मारूंक कचरो कितलो आहा पळय आनी मेन म्हटल्यार तुमी म्हाका दिसता रेंव चड वापरल्या ताका हांव कितें कॉन्ट्रॅक्टर न्हू रे पूण म्हाका अशें दिसता कित्याक हे पळय हे कशें भायर सरता ते पळय आनी किंग फिशरीची बाटली बी धरून वयतात हांगासर म्हाका दिसता कोणाचोच लक्ष ना हांगासर मातसो लक्ष घालपाचो चडांत चड गरज आसा हांगासर हां हां हे पळय हे आतां निकतें केलां हे पळय हे पळय फुटलें पळय घातलो कोण हेचेर कोणी तरी हे पळय आरच्या पार फुटले हे पळय हे पळय म्हाजें बोड वयता भितर हे पळय हो बाय हे ही कामां ही थुकी लायल्ली कामां म्हाका दिसता हे 6 म्हयने सुद्दां उरचे ना हेका आतां 23 तारखेक ओपनिंग केला हां 23 म्हणजे 23 डिसेंबराक हां 23 डिसेंबराक ओपनिंग केला आयज तारीख कितली 30 म्हणजे 7 दीस जाले ओपनिंग करून 7 दिसान जर तुमची अशी हालत हांगा फुटाळ पडल्या हां कितें रे कामां करतात ही जगाक दाखोवंक हय थुकी लावन रे हां कामां रे ही हां लीप केल्यात बरोबर आहा रे हे कितें रे ना सांगलें म्हणून कितें करप हे पळय मरे हे मोडलां मरे पळय मरे हां म्हणजे कसलें तर या मटेरियल वापरलां कसलें हां घाण करून दवरल्यात मरे केल्यात ते बरें आहात रे पूण अशी घाण करून नाकात हां आनी हे दुखूय ना हां हे हांगा बाटले उडयल्यात कोणाक पडटा वतीन लक्ष घालचें म्युन्सिपाल्टीक पडो कोणाकूय पडो तें लक्ष घालपाची गरज आहे पळय हांगा पळय हे पळय बोर्डूय पडलो बाबडो हे हां हे कितें चल्लां काय म्हणटा हांव पळय ही परिस्थिती 7 दिसां भितर ही परिस्थिती हां हांगा तुमी हे केल्यात बरी केल्यात झाडां बिडां घातल्यात ह्यो कचरो काडटलो कोण पळयतलो कोण हां हांगा ही टाकी ओपन आहाय पळय ही ताका सेक्युरिटी कांयच ना हांगासर कोण चोडून येयलो डायरेक्ट भितर तो पळय हे उदीक दिसता भितर भुरग्यां खेळटा धाकट्या आनी भुरगीं खेळटा आसतलीं एक एकट्यान ओपनिंग सगळें ओपनूच आहा ते हां कितें म्हणून ओपनिंग केलेलें तुमी कांयच कळना म्हाका हांगा भिवपाची गरज आसा दिसता हे पळय हो जो व्हाळ आहा न्हू ह्या व्हाळान निमाणे सगळो कचरो पडोंक आहा सद्या पयलीं हांगा कचरो पडलेलोच आहा पळय हांगा पळय कितें आतां हो व्हाळ सगळो चकप जातलो पळय हे सगळें काडल्या भितर उडयला उदीक मातशें व्हांवता तेवटणूच तशेंच हे पडलेलें आहा सगळें घाण पडलेलें आहा घाण पडलेली जाय जाल्यार कोण काडटा ह्यो व्हाळ असो साफ करून जाय हेंच्यानी झाडां कापलांनी व्हाळाचेरूच उडयल्या पळय सुकल्यात ती हांगासली झाडां काडून तेंच्यांनी हेचेर उडयल्या आनी वयर बांदल्या तेंच्यांनी अरे काडून उडयात मरे वयर हां कितें रे हां ही टाकी आसा हांगासर बेवर्शी कशी कितें चल्लां काय समजना हे पळय ही घाण सगळी जाल्ली आसा हांगासर हां उदीक घालतात ते पळयलां तांकां सांजचे म्हटलें हांगा झाडू मारिनात हांगा स्वराच्या बाटल्या उदीक म्हाका दिसता उदीक हे फक्त 2 झाडां घालता आसतली पळय ती झाडां आसा पळय ती हे कितें रे तुमी एक घातलेलें बरें आसा अरे बाबा कोण वताचो येतलो हांगा बसतलो कसो बसतलो हांगा बसचें पडलें 6 ते 7 पण बसचो पडलो येवन हां 7 पण बसचो पडलो आतां कोण बसतलो आमचे कुले तापतले मरे बसत जाल्यार हांगासर हां आनी जो हो व्हाळ आहा हे आतां बांदलें न्हू तुमी तेच्या पयलीं हो सगळो साफ करूंक जाय आसलेलो हितूरसून उदीक दिसाचें सुद्दां ह्या दिसान सुद्दां उदीक व्हांवता कितें पावसान तर व्हांवतातूच ह्या दिसांनी व्हांवता तितूरूच ते लोक हांगा न्हाताले कपडे धुताले आतां पळय सगळें काडून भितर उडयलेलें आहा तें साफ करूंक ना फुडें कितें जातालें फुडें उदीक वयचें ना आनी सगळें हांगाच भरतलें मागीर परत भायर येतलें पळया आनी हांगा पळय साफ सफाई ना आतां वयर हांगासर हे लॉन घातल्या उदीक घालता तें पळयलां हांवें म्हळ्यार बाकी साफ सफाई ना ओपनिंग जालें 23 तारखेक सायटीनी पळय आजून तशेंच आहा
त्यो बाटल्यो पडलेल्यो आहा, ती चायेची कपां पडलेली आहा, आनी ती कोण ती हांगा विकपाक बसता, हॉटेल घातला, तिका एक बंद करूंक जाय, नाल्यार आनीक कोण येतले हें पळय. आनी ही आतां हो जो केबल आहा ह्या खांब्याचो होय डेंजरस आहा. लोक कितें करतात, लोक हांगासरूनय वयर चडोवंक सोदतात, तेवटेनसूनय वयर चडोवंक सोदतात, म्हणजे ओपन आहा. आनी तशेंच हांगा पळय, हांगासर सुद्दां लोकांक फुटपाथाचेर येवंक मेळना. जेन्ना लोक अशे चलोन येतात तेन्ना हांगासून फुटपाथार लोकांक येवंक मेळना. कितें हें पळय, हें कितें आहा तें पळय हांगासर, परते अशें तांकां भायल्यान येवचें पडटा. आनी हें म्हाका दिसता साफ सफाई केन्नाच जावची ना. हें आनी आतां पळय हें हांगा उडयल्यार हांवें 3 दीस जाले पळयत हांव पळय. आनी हे आडवे पायप आहा ते लोकांचे तकले आपणूंक शकता अशें येताना. आनी सगळीं ही गुडका पॅकेटां हांगासर, ती तर हांव दाखयतात. गुडका पॅकेटाची हांगासर रास पडलेली आहा. सगळे लेबर लोकांचो हांगा फायदो जाला. आतां हांगासर लेबर लोकांचोच फायदो जाला. आनी हे आतां मोडपाक पावला. मोडटा एकी कडेन ते तुटला, थंय बांदला त्या दिसाच पयलेलें हांवें, ओपनिंग जाला त्या दिसा पळय हेजी परिस्थिती कितें आहा ती, तेच दिसा अशेंच आहा हें. पळय ओपनिंग जालें, तोय पडलो. फुडें आनी कितें कितें पडटलें हें पळय. तेन्ना तो धाकटो बोर्ड आहा तोय पडलो. हे पळय हें फुटोंक लागला हांगा सगळे कडेन. आतां पळयत हांव फुटला. ही थंय वाट केल्या भितर वचपाक, ही स्टेप्स केल्या वचपाक. आतां हे तुमी घातल्यात, पण हे मातशें ल्हान जावंक जाय आसलें. कित्याक सांग हे खूब व्हडले जाले. आनी थंयसर आमो आसलेलो. तुमी एक शेड घालूंक जाता प्रश्न वेगळो, पण तो आमो आसलो पळय, तो आमो थंय आसून आसलो. मातसो ल्हान केल्यार तो आमो तो सावळी लोकांक बरी पडपाची. आतां हो आमो तुमी काडल्यात, हांगा दवरल्या हांव पळय सुकला कसो तो. आतां जगतलो काय मरतलो तें आमी नोको, कित्याक ताका उदीक पडना. म्हाका दिसना उदीक पडटा काय ना तें. उदीक घालता म्हूण आयकलां हांवें. हे तुमी केल्यात रे, पण कितें आसा ताका मातशी ताका ते घातल्यात पळय, ते कंपावंड घातल्यात पळय, ताका मातशी हायट जाय आसली. लेबर लोक हांगासून कोण येतात पळय ते वयरसून अशें चडटात आनी तेवटेन वयतात. थंय लागली पांयाची घाण, थंयसूय लोक बसतात. अरे हे सोंपे घातल्यात ते बरें आसात रे. हेवटूनय घालात मरे सोंपे. एका सायडीक कित्याक घेतल्यात रे? दोनाय सायडीक घालात मरे, बसपाक मेळटा मरे. आनी आंब्याचे तुमी केल्यात पळय, ही व्हडली चूक केल्या. आमो हांगा आसलो तो, तो आसनासलो आमो. हे इम्पॉर्टंट न्हू आमकां आमो इम्पॉर्टंट. लोकांक सावळी पडटा आंब्याची. कितें रे, म्हाका दिसता जगतलो काय मरतलो देवाक खबर, आमी काय नको. पण कित्याक तो आमो सगळो सुकलोला ऑलरेडी. सुकलोला आमो अती एक ल्हान ल्हान जगतली. तो आमो केदो व्हडलो आसलो रे हांगासर. सावळी काय बरी पडटाली मरे. कितें नाकाल्ले केल्या ते.